काणकोण तालुक्याच्या गाजीबाग तळपट या जेटीर पुर्तुगेजा टायमापसून कस्टम ऑफीस आशिल्ले आनी हे कस्टम ऑफिसर बरे आशिल्ले आनी जेन्ना पुर्तुगेज हांगच्यान गेले आनी गोंय स्वतंत्र जालें तेन्ना आमी खरेंच स्वतंत्र जाले काय कितें असो एक मोठो प्रश्न. कारण जेन्ना पयलीं हांगा कस्टम ऑफीस बरें चलतालें तेन्ना स्वतंत्र जालें आनी काही काळानुसार हें ऑटोमॅटीक भुतबंगलो जालो. खरें म्हणटा जाल्यार हें कस्टम ऑफीस आशिल्लें तें चालू दवरिल्लें जाल्यार मच्छीमारी समाज जो आमचो काणकोणचो आसा तांकां पणजे मडगांव वचपाची गरज नाशिल्ली, सगळीं कामां हांगाच आशिल्लीं. पूण सरकारान खंय तरी हांगचें लक्ष काडिल्ल्यान हांगा हो भुतबंगलो जाला आनी हांगा वायटी बी कांय कारभार चलतात अशें म्हणून स्थानिकांनी सांगलां. खरें म्हणटा जाल्यार ही जी बिल्डींग आसा ही 1500 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ह्या वटच्यान त्या वटच्यान आनी बरी सुशाच अशी जर बिल्डींग मानत जाल्यार हांगा भरपूर लोकांक फायदो आशिल्लो. कारण मच्छीमारी जे लोक आपली जाळी विणटात तांकां एक शेड बांदिल्ली, एक मच्छीमारी ऑफिसर आशिल्लें जाल्यार तांकां हांगा ती भटकत रावचें पडनाशिल्लें. आनी आयज तुमी आमच्या गोंयांत पळयतात की खंयच्या तरी ऑफिसान गेलो जाल्यार कामां वेळे वयर जायनात. ऑफिसर जे आसात ते ऑफिसर कामार उरनात, खंय तरी सायडीर गेले उरत म्हणटात. सकाळीं गेलो जाल्यार सायडीर गेला, सांज म्हळ्यार येतलो म्हणटा आनी तो सांज म्हळ्यार येयत ना, तूं हात आलेत घरा येवचें पडटा. आनी यो वच रिवणा पड गेली जेवणा अशी काणकोणकारांची परिस्थिती येता आनी ताका लागून लोक आयज काल ऑफिसां वचपाक सुद्दां तयार जात आनी वतले जाल्यार सुद्दां खूब फाटी विचार करतात. ताका लागून आतां लोकांनी डिमांड केल्लें आसा की हें कस्टम ऑफीस जें आसा तें रिस्टार्ट करचें. हांगा जी बिल्डिंगेची परिस्थिती बिकट आसा ती बिकट मोडून दुसरी बिल्डींग बांदची आनी सगळीं हांगा वेवस्था दिवची. जें पुर्तुगेजां आनी गोंयकारां खातीर केल्लें तें आतां गोवा गव्हर्मेंट कित्याक करूंक शकना असो लोकांनी मोठो प्रश्न पडला. त्या टायमार पुर्तुगेजा टायमार एक डिसिप्लीन आशिल्ली, कामां टायमार जालीं. आतां कामां टायमार जायनात तरी आसतना सादारण खंय तरी सुदारणा हाडची अशें लोकांनी डिमांड केला. इन गोवा खातीर विश्वास प्रभू गांवकर, काणकोण.